शेनवारा कुठ्ठाळे तारीर ते संत्रांत रस्त्याच्या डांबरीकरणाक थळावो आमदार आंतोन वाजाचे हजेरीन सुरवात जाली. फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं ह्या रस्त्याचेर डांबराची चादर ओडूंक नाशिल्ली. थाण्यार ते पाजेंतार आनी चावडीर ते विमानतळ रस्तो मेरेन ह्या रस्त्याचें डांबरीकरण जातलें. तशेंच सेकंड आरवाळे वळांत ह्या भितरल्या रस्त्याचें डांबरीकरण जातलें. सुमार 1 कोटी 42 लाख खर्च करून ह्या रस्त्याचें काम जाता म्हूण म्हायती आमदार आंतोन वाजान दिल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर कुठ्ठाळीच्यान प्रसाद नायक. आयज आमी करताली जो फेरी पॉयंट हांगासर आसात आनी आयज हो पीडब्ल्यूडी डिविजन 6 आनी हो आयज इनॉग्रेशन जाल्लें आसा. आनी हें इनॉग्रेशन आयज आमच्या मदीं आमचे गांवचे वडील जे आमची दोगांय वडील जालो आसा आनी तशेंच ते आमचो निकलाव, तशें आमचे नेविसा आनी ताचो पूत फादर रेक्स आसा. ही आमची गांवची हे वाड्यांतली एक सिनियर, तशेंच आमचे आदले दोगांय बाब निकलाव पंच आशिल्लो आनी आमची मॅडम नेविसी पंच आशिल्ली. तेणें आमचे कोर्ताली केरोसी जायतें काम केलां आनी तांचें नांव आसा. ताका लागून ताच्या हातांतल्यान आयज आमी हांगासर हो हॉटमिक्स इनोग्रेशन केल्लो आसा. हांव ताका पयलीं कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा, ती म्हज्या उतराक फादरूय बी आयलो म्हणून. हॉटमिक्स जो तारीर पॉयंट टू सुत्राम हांगासर आसा आनी हो म्हाका दिसता about 1 crore 42 lakhs हाचो एस्टिमेट जावन आसा. आनी हो आमचो सारको फेरी पॉयंट टू ताणा, ताणा टू पाजेंतार, पाजेंतार टू वडान सारको इंटरनल रोड आसा, थंय देखून वयतलो. ताच्या उपरांत मागीर आमचो कोर्ताली विलेज पंचायत आसा, सेकंड आरवाल, तोवूय जातलो. आनी ताच्या उपरांत मागीर आमचो उरलेलो भाग आसा तो चावडेर, चावडेर टू एअरपोर्ट हायवे हांगासर हो कंप्लीट जातलो. जायते वर्सां जाली हो हॉटमिक्स जावंक ना. म्हाका दिसता आमचो लोक भरपूर खुशाल जातलो, कित्याक आयज तर आमचो हॉटमिक्स जाता. ताका लागून म्हाका आमचो गांव, गांवचो लोक भरपूर खुशाल जावपाक शकता आनी जातलो. कितले गरजेचे रस्तो आशिल्लो आयज जो जाता? रस्तो हिंगा पयलो सारको चड चलतालो, पूण जायते जे जे आडकुड्यो आसल्यो आनी त्या आडकुड्येक लागून लोकांक जायते त्रास जाताले. हे त्या बाबान आपणें हात घालून तेणें नेट्टान तें आज उबारला, तो आमकां दिश्टी पडटा. आनी तो पर्यंत हो मनीस काम करपी आनी तेणें जायतीं कामां केल्लीं आसाय. ताका इस्कुला हेका म्हूण समजना, ते इग्रो इग्रोजाक पयशे मोडले तेणें आनी ते दुसरे हेका हेका शेतकारांक, मागीर तुगेले आमचे इस्कोलांक, मागीर तुजे हे आमचे मुलांक, स्पोर्ट्साक, आनीक जायते सांगूंक जायना तितले. आनी आमचे गेली ती इलेक्शनाक तेणें ते हें काडली, टिकेट काडली, तेजेर आमी करून आमी सरप्रायज जाले, कित्याक आमी तेन्ना चिंतनासले अशें. पूण तेणें आपणें तिगीत दाखयलें आपूण कोण अशें तें. आनी आज आमी शांतिकाय आनी मोगान ताका वार्गां दिताय आनी जें देवान ताका हें दिलां देणें, तो पेड्डे करची ना, तेजो हें बरें करीत वयतलो.